तुमच्या पार्टी लिडर सगळ्यांनी मिटींग आपयली स्पेशली ऑन SIR. सो वॉट इज कितें सांगलेलें आसा तुमी? दिसता की SIR हो बरो स्टेप आसा. त्यामुळे चीफ इलेक्शन कमिशनरान आनी ज्यो स्टेटी डिक्लेअर केल्या ते गोंय आसा आनी काल पासून तो एक्सरसायज सुरू जाता 4 तारीख पासून आनी तेचे एक डिटेल सांगपाक लागून आमचे भारतीय जनता पार्टीचे तामिळनाडूचे आदले अध्यक्ष अन्नामलाईजी ते आज आयिल्ले आनी त्यामुळे तांच्यांनी ताचेर कशा पद्दतीन तो SIRच्या संदर्भात डिटेलिंग जे आसा तें केलें आनी एक बरो मूव आसा की जेणे करून आमकां परत आमचे रोल जे आसा ते रिवायज जातात. कारण बऱ्याचदा आमी पळयतात की नांवां जी आसा ही नांवां तशीच उरतात आनी त्यामुळे ज्या वेळेचेर निवडणूक जाता तेन्ना आमकां दिसता की त्या मतदारसंघात 70% 60% वोटींग जालें. कारण बरेचशे नांवां आसा पण कांय वोटर जे आसा ते दुसऱ्या स्टेटीन आसात, कांय जाण हांगा वोटर आसनात, कांय जाणांक दोन कडेन वोटींग आसता आनी त्यामुळे एक तरेन नवीन रोल तयार करपाक लागून हो SIR आसा. गोंया भितर 2002 लास्ट जाल्लो आनी त्यामुळे जे रिविजन जे आसा 23 वर्सांतर परत जाता. अत्यंत बरी गोष्ट आसा. इज अ व्हेरी सिम्प्लिफाईड. म्हणजे हांव जर 2002 जर वोटर आशिल्लो आनी आज जर हांव परत वोटर आसा जाल्यार म्हजी फॅमिली मेंबर जे आसा ते ऑटोमॅटिकली व्हडले कांय दिवपाचे गरज ना. ते फॉर्म जे आसा ताचे भितर फोटो लावपाचो, BLO जो आसा किंवा BLA येतले त्यामुळे तांकां ते फॉर्म सबमीट करपाचे. एखादो नवीन वोटर जो जॉयन जाल्लो, एखादो दुसऱ्या स्टेटींतल्यान हांगा आयला तर ताणें सर्टन डॉक्युमेंट जे आसा ते डॉक्युमेंट ताणें दिवचे पडटले. त्यामुळे एक बरी गोष्ट आसा. भितरल्यान बऱ्याच राजकीय पार्टींक जाय पूण सांगपाक सांगतात ते अपोज वगैरे हातून घोडचेरी तो प्रश्न ना. उलट रोल बरे साफ जातले आनी बरेच स्टेटी भितर 2-2, 3-3 जाग्याचेर जे आपले मतदान व्हरतात ताका खंय तरी बंदी येतली आनी एक बरो क्लीन रोल जातलो. ज्या वेळाचेर वोटींग जातली त्या वेळाचेर प्रत्येक मतदारसंघात 90%, 85%, 95% वोटींग जालें हें आमकां पळोवपाक. थँक्यू.